मोगळा बापा, आमी तुका आमच्या काळजांत स्तुती भरून उपकारी मोनांनी तुजे मुखार येता, खालती जावन येता. तूं विश्वासी बाप आमचो, देव आमचो. आमी सबारपटी सुकून पडल्यारय आमकां तुवें सांडून घालूंक नाय. आमच्या चुकींक सरी जावन, पातकांक सरी जावन, अपराधांक सरी जावन, सवयांक सरी जावन आनी आमी सुकून पडलेल्या त्या संगतींक सरी जावन तुवें आमकां केदींच तुवें शिक्षा लावंक नाय. बगार आमच्या वयर वर्त्या मोगान आनी काकुळटीन आनी विश्वासीपणान तूं चल्लाय बापा. त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. ह्या सभेचेर तुजें एक वर्तें येवजन आसा आमचेर हर एकल्याचेर. आमचो तूं विशेश तरान मोग करताय, आमकां तिदविताय, आमकां तुज्या वाटेनी चलयताय, आमचे कडेन उलयताय, आमकां उत्तेजन दिताय. ह्या सर्व खातीर आमी तुका आभारी जावन आसा. उपकार बावडटा सोम्या. आनी ह्या वेळाचेर पवित्र आत्म्या तुजो सांगत आमकां जाय, तुजें उगडापण आमकां जाय, तुजी शिकवण आमकां जाय. कित्याक उतार तुवें दिल्ली तुज्या भक्तांक कोणा मुखांत्र तूं उलयलोय, कोणा मुखांत्र हे विंगड विंगड बूक आमकां दिलेय तुज्या उतरांत उतार दिवन. तातूंत कितें तूं तांचे कडेन उलयलोय, तांचे कडेन कितें सांगोंक आशिल्लोय तें आमी खऱ्या काळजान समजोंक तुजो उजवाड आमकां जाय, तुजें उगडापण आमकां जाय. आनी आमच्या जिवितांत कशें तें एप्लाय करचें, उपयोग करचें आनी आमची जिवितां ताचेर बांदून हाडचें. तातूंत हांव चड फळ आमचें थंय येवंक, आमची जिवितां बदलूंक, आमची मोती, आमचे चिंता बदलूंक आनी त्या मरिफात तुजी ती खुशी आमच्या जिवितांत चड आनी चड आमी जाणा जावन त्या प्रमाणे तुका साक्ष जावंक आनी तुका महिमा जावंक आमी आशेतां. आनी ह्या वेळाचेर हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक आनी म्हाका आमची काळजां, आमची चिंतनां हर एक तुज्या अधीन आमी करता. आमच्यो कुडी तुज्या अधीन आमी करता. आमी बसले जागे अधीन करता. हें माध्यम तुज्या हातांत समर्पण दिता. सोम्या तूं हांगासर उलय, आमच्या सांगाता राव, आमकां आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत तूं उलय, आमकां उगडापण दी आनी तुका आमचे तावन महिमा जावं दी. तुजी खुशी करूंक आमकां साध्य कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, आमी सोईंग एंड रिपींग वोंकच्या आनी लुंवच्या विशयांत आमी स्टडी करना आसा. आनी आदल्या स्टडींत हांवें परत आज आयकलें तें म्हाका कळच्या खातीर, कित्याक म्हळ्यार मोदें गॅप आसलो त्या खातीर कितें सक्कड आमी ध्यान केलें, खंयच्या संगती पुरा टच करूंक म्हाका साध्य जालें. आनी एक सवाल आमी विचारिल्लें त्या विशयांत, त्या सवालाक संपूर्ण जाप हांव दिना, आमी त्या विशयान चिंतया हांवें म्हणलें. तें सवाल तुमकां उडास आसूंक पुरो. हांवें म्हणलें आमी देवाच्या उतरान सांगता, लेट्स रीड दॅट. ओके, गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत 7 ते 10 म्हणसर हांव वाचतां. आनी त्या उतराक सरी जावन कितें आमी वोंगतां तें आमी खंडीत लुंवतांगी, हर एक फावटी लुंवतांगी, विदावट एनी एक्सेप्शन. म्हणलें तें एक सवाल आमी विचारलें आनी इल्लेशे क्लू हांवें दिले, इल्लेशें हांवें सांगलें. आनी आमचेच तकी आमी देवा मुखार या आनी ताचे कडेन विचारया आमी म्हूण हांवें सांगलें. ओके, तें आमी करूं ना जावंक पुरो. करनातल्यार व्हडलें नो कंडमनेशन आमकां कोणायकी. पूण आमी कितेंय आमकां एक होमवर्क म्हणलें बरी, या कितें आमी करूंक आसा जाल्यार आमी तातूंत इल्ली मेहनत घालया. मेहनत घालता आसतना देव त्या रितीन आमचे कडेन उलयतलो. आनी आमी एकल्यात हांव शिकोवंक राखचें नाका. आमी देवाच्या आत्म्या कडेन आमी या, आमी सांगया सोम्या म्हाका शिकय तुज्या उतरांत तावन. म्हणजे जिणी फकत आयकून रावंक न्ही, बगार हांवें वाडोवन हांवें दिवंक दुसऱ्याक म्हाका साध्य कर म्हणून आमी सांगून जाल्यार देवाचो आत्मा आमचे कडेन विशेश रितीन उलयतलो. तर गलातकारांक पत्र 6वो अध्याय 7 ते 10 म्हणसर हांव वाचतां. तुमकांच तुमी फटय नाकात, देवा लागीं खेळोंक जायना. मनीस वोंपता तेंच तो लुंवतलो. जो कोण आपल्या रक्त मासांत वोंपता तो आपल्या रक्त मासांतावन कुसळायेचें पीक लुंवतलो. पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वोंपता तो सस्नाच्या जिविताचें पीक लुंवतलो. अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्ही. बरें करचें साधन आमी उणें करिना जाल्यार
फावो त्या वेळार आमी पीक लुवन तेल्या देखून मेळिल्ल्या संदर्भांचो उपयोग करून सोमेस्त मनशांक भोव करून वा चड करून भावार्थी जावन आमच्या घराण्याची जाल्यार तांकां आमी बरें करया. ओके, सो देवाचो सेवक गालातकारांक बरोवन सांगता कितें देवान वर्तें उगडापण दिल्लो हो एक सेवक आपोस्तल. ओके, दुसऱ्या कोणाय की तसलें एक उगडापण देवाच्या आत्म्यान दिल्लें ना म्हूण आमी म्हणयत. ओके, ताका दिल्लें इतलें तें पवित्र आत्म्या तावन उगडापण जावन जेजूक तो मुखामुखी मेळोंक ना, जेजूक आत्म्यान तो मेळ्ळो. ओके, दर्शना मुखांतर मेळ्ळो. त्या दिसा दमास्कसाच्या वाटेर तें जाल्ली पयली तांची मुलाखत, पयली तांची ती भेट, पयलें तांचें तें एक संदर्शन, दॅट एनकावंटर तो सदांनीच उरलो. तो ताचे जेजू सांगता चल्लो, पवित्र आत्म्या सांगता तो रावलो, वेळ करची लागलो, अरण्याक तो गेलो, मरुभुमींत वचोन थंयसर देवाच्या आत्म्यान विशेष रितीन ताका परगट केलें. ओके, ते मिस्तेर, ते गुटू, ते देवाच्या उतराची गुंडाय तो विशेष रितीन सभेक तो कळीत करता. आनी ताका कळीत केल्लें तें हांगासर आमी हांगासर विशेष रितीन आमी पळयता. तो कितें सांगता, तुमकांच तुमी फटयनाकात, तुमी कितें वमतात तें तुमी लुंवतात. ओके, सो आज थोडीं सवालां पोर विचारनातलीं थोडीं सवालां आमी विचारता. आनी पयलें विचारिल्ल्या त्या सवालांक ही जाप दिवंक आमी सोदता, जाप सोदूंक आमी सोदता. ओके, सो आमी देवाच्या आत्म्याक उक्तें करून दवरया आमकांच. ओके, सो थोडीं तत्वां या थोड्यो संगती आमी पळोवया, ते आमी सवाल केल्यार ते जाल्यार आमकां कळटा. ओके, सो कितें वॉट वी सो वी रीप, आमी कितें वमता तें आमी लुंवता म्हणटा देवाचें उतर. तर आज थोडीं दिसाची सवालां कितें म्हळ्यार तो आमी वमचें म्हळ्यार कितें. ओके, वमचें आमकां सादारण सामान्य रितीन आमकां गोत आसा. वमचें म्हळ्यार एक बी वमचें, मातयेंत घालचें. ओके, मातयेंत घालचें आनी तें ताका उदक, ताका ईट, ताका ती बरी इटाळ माती जाल्यार तें किर्लता आनी उपरांत फळ दिता. ओके, एक रूख जावयेत या एक झाड जावयेत, थोडे सबार वर्सां म्हणसर रूख जावन उरोवन फळ दिवून रावची थोडीं आसात. थोडीं एक झाड जावन थोडो तेंप 1 या 2 वर्सां जावंक पुरो, ताच्याकी उणें जावंक पुरो जावन फळ दिवन मरची आसात. थोड्यो वाली आसात, बियो घाल्ले ते झाडां, थोडीं झाडां आसात ते थोडे म्हयने मात्र आसतात. ओके, सो कितें आमी वमता गी तें आमी लुंवता म्हणटा देवाचें उतर. आनी सा पावल हांगासर सांगता. ओके, आमी तर एक विचारी जाय, आमी वमचें म्हळ्यार आमी त्या बिया भाशेन आमी वमचें म्हळ्यार कितें, एक सवाल तें. ओके, ह्या सवालांक आमी म्हाका आज जाप दिवंक प्रयत्न करतले. ओके, दुसरें आमकां कितें लुवंक जाय गी तें आमी वंपले तक्षण लुवंक जाता गी, जायना म्हूण ताका सिंपल जाप आसा आमकां सगळ्यांक गोत आसा. ओके, तर फाल्यां आमकां लुवंक जाय जाल्यार या एका म्हयन्या उपरांत लुवंक जाय जाल्यार, थोडे फावटी एका वर्सा उपरांत लुवंक जाय जाल्यार, थोड्या 5 वर्सां उपरांत लुवंक जाय जाल्यार आमी केदाळ वंपी जाय तें सवाल आमकां आमी विचारया. केदाळ वंपी जाय, आज आमी वंपी जाय, आज आमी वंपी जाय. ओके, वंपी नासतना लुवंक ना. सो दुसरें एक प्रिंसिपल कितें म्हळ्यार आमी कितेंय लुवा जाय जाल्यार आमी वमची गरज आसा. वंपिल्ल्या शिवाय ते आमी लुवंक सादीत ना. ओके, सो सोईंग एंड रिपींग, वंपचें आनी लुवचें तें देवान केल्लें नियम. तूं वंपी नासतना लुवंक शकनाय. ओके, कोणेपणी वंपी जाय. थोडे फावटी दुसऱ्याने वंपल्लें तूं लुवताय जावंक, कोणेपणी वंपी जाय, वंपी नासतना तें लुवंक जायना. ओके, आनी फाल्यां लुवा जाय जाल्यार आज हांवें वंपी जाय. आनी कितें म्हाका जाय तें लुवंक तें हांवें वंपी जाय. हांव आंब्याची बी घालून एप्पल म्हाका लुवंक जायना. ओके, एक दुदयाची बी किर्लत घालून म्हाका कितें तवशें जाय म्हळ्यार ताचेर तवशें जायना. कितें म्हाका जाय
लुवंक कितें जाय ताचे खातीर तें हाडचें आसलें ताची बी हांवें घालूंक जाय ओके. हें सकट विचारतना आमकां आमच्या जिविताक एप्लाय करचें. हर एक फावटी आमी देवाचें उतर आयकत आसतना तें एप्लाय करूंक म्हाका जायना जाल्यार म्हज्या जिवितांत आज तें कशें तें घालचें म्हणून म्हाका कळना जाल्यार तातूंत हांव कितेंच फायदो ना. देखून ह्या फुडां आमी हर एक फावटी प्रयत्न करया देवाचें उतर म्हाका येता आसतना म्हज्या जिविताक एप्लाय करचें कशें. काणये बरी उरोवंक न्ही, या आयकून बरो सदमाव जालो या बरो संदेश जालो म्हणून सांगून वसोंक न्ही, पूण म्हजें जिवीत फाल्यांच्या दिसा पोरवांच्या दिसा, म्हज्या कुटुंबा जिवीत फाल्यांच्या दिसा पोरवांच्या दिसा, म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत फाल्यांच्या दिसा पोरवांच्या दिसा, म्हज्या सभेंत फाल्यांच्या दिसा पोरवांच्या दिसा, एका म्हयन्या उपरांत कितें त्या उतरा वरवीं कितें जाता तें जावच्या खातीर आमी उतार हाडचें, तें उतार रिसीव करचें आनी त्या उतराक विधेय जावन आमी चलचें. त्या विशयांत एक तीर्मान करया हांव आनी आमी सगळां मेळोन सांगाता मेळोन. ओके. सो तर कितें आमी समजूंक जाय जे आमी कितें एखाद्या वेळा आमी रक्त मांसाक वमतां जाल्यार आमी रक्त मांसाचेंच आमी लून तेल्या. ओके. सो वमचें म्हळ्यार कितें म्हणल्यार सवालाक आमी आतां जाप दिवंक या. ओके. ताच्या पयलें आमी आत्म्यांत वखतां जाल्यार ह्या आत्म्याच्या त्या स्वभावांत आत्म्याच्या संगतेंत देवाच्या आत्म्याक सरी जाल्लें ताच्या जिवांत हांव घेतिल्लें कितें आमी वमतां जाल्यार तें आमी लुंवतल्या. तसा ताचें फळ आमी लुंवतल्या. तर वमचें म्हळ्यार कितें. तर आतां त्या सवालाक येया. मेन सवाल कितें म्हळ्यार आमी मस्त फावटी आयकता आनी चलता. तर वमचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत वमचें म्हळ्यार कितें. रक्त मांसांत वमचें म्हळ्यार कितें, आत्म्यांत वमचें म्हळ्यार कितें, तें एक सवाल आमी विचारया आनी मुखार या. ओके. सो वॉट एक्झॅक्टली इज सोईंग. वमचें म्हळ्यार कितें. वमचें म्हळ्यार बिजनेस टर्मान सांगचें जाल्यार इन्वेस्टमेंट म्हणून बिजनेस करतल्यांक तांकां हें समजता इन्वेस्टमेंट. या आमी पयशे म्युच्युअल फंड्सांत जावं दी, फिक्स्ड डेपॉजिटांत जावं दी, बॉन्ड्स जावं दी, या हेर खंयच्यान ती आमी इन्वेस्ट करचें जाल्यार तें एक वमचें बरी. ओके. तें आमकां फळ दिता, वाड येता जावयेत, ताका डिविडंड्स येतात जावयेत, या ते पयशे वाडटात जावयेत, ते स्टॉक मार्केटींत इन्वेस्ट करन या कशेंय तें जाल्लेक्षण ताका एक फळ इनक्रीज तें आसलें बरी उरना, उणें जायना, बगार तें सडत येवचें. सो सोईंग म्हळ्यार तें कितें आमचे कडेन आसा बी जावन या आमचे कडेन कितें आसा जाल्यार तें आमी तें सडीत जावचे खातीर तें वमचें, तें आमी खंय पुणी घालचें. ओके. मातयेंत बी घाल्लें बरी आमी जावयेत आमचो वेळ, जावयेत आमकां देवान दिल्लें देणें. ओके. ते विंगड संगती आमी त्यो वमच्यो जावन आसात. तर ते वमचें म्हळ्यार कितें म्हणलें आमकां समजूंक. ते म्युच्युअल फंड्साचें हांवें सुलाभ जावचे खातीर हांवें तें सांगलें. ओके. सो इन्वेस्टींग आवर टायम एंड एफर्ट, आमी आमचो वेळ आनी आमची मिनत खंयच्यात आमी घालता त्या दाळा आमी त्या संगतींत आमी लुंवता. ओके. त्या संगतींत आमी लुंवतल्या केदाळा थोड्या दिसांनी थोड्या वर्सांनी जावयेत. ओके. समप्यान समजोवचे खातीर हांव सांगता. काजारी जिवितांत म्हजें काजारी जिवीत बरें देवाक मानवचें तसलें, देवाक मेस्वत तसलें, संतोशान भरलेलें, समाधानान भरलेलें, देवाचें प्रेजन्स आसलें, देवाक मानवचें तसलें एक कुटांब आसलें, भुरगीं आसलें एक कुटांब म्हाका फाल्यां 10 वर्सांनी म्हाका लुवंक जायचें, या एका वर्सान लुवंक जायचें आनी तशेंच तें सडीत जावचें हांवें पळोवंक जायचें. तर तें लुवचे खातीर या तें पळोवचे खातीर हांवें कितें वमपी जाय. आमी चिंतया एक आमी कितें वमपी जाय. तशें बांदून तशें तें फाल्यांत जायना. तर तातूंत वेळ हांवें घालूंक जाय, तातूंत मिनत हांवें घालूंक जाय, तें करचे खातीर कितें करी जाय म्हूण हांवें चिंतूंक जाय आनी तें चिंतल्लें हांवें जारयेक हाडी जाय. नाजाल्यार हांव सपनां पळयतां, हांव उलयतां, एक संदेश दितां, या म्हणटां, या मागतां आनी ताचे उपरांत हांव विसरतां. तशें जावंक जायना. सो वमचें म्हळ्यार
ताका तुवें तुजो वेळ दिवचो, ताका तुवें तें पोस करूंक, तें बांदून हाडूंक तातूंत तुवें प्रयत्न घालचे. ओके, समजता म्हण चिंता. ओके, भुरग्यांक देवाच्या वाटेंत आमी चलयत जाल्यार आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जायत जाल्यार तें लुंवचें म्हाका जाय म्हज्या जिवितांत. म्हज्या भुरग्यां विशयांत एक हांव सोपान दवरतां, एक उद्देश दवरतां, विजन, दर्शन म्हणटा आमी सभेचें. तें जायचें जाल्यार तें फकत तें एक कडेन बरोवन गेल्ले वरवीं या सांगिल्ले वरवीं जायना. त्या खातीर हांवें वेळ करसूंक जाय, मागण्यांत हांवें करसूंक जाय, बुधबाळ हांवें दिवंक जाय. वेळ हांवें दिवचो. वेळ हांवें ना जाल्यार म्हाका तें सोपान नीज जायना. ओके, ह्या संवसारांत मस्त कुटुंबां आसात, मस्त फॅमिलीज, काजारी जोड्यांतय, एस्पेशली आतां. ओके, आतांच्या काजारी जोड्यांतय मस्त पटी ते काजार थंयसर जिवनांतल्या काजारा भाशेन थोडे फावटी आसता. आमकां थोडे फावटी भोंवतणी पळोवचें दिसता. काजार जावन 1 वर्सा भितर या 2 वर्सां भितर थोडे फावटी डायवर्सान तें मोग जाता. ओके, कित्याक आमी थोडे फावटी सावलां विसारता जावंक, थोडे फावटी देवोत आवय बापाय आसात जावंक, तांचें कितें सूख जावं. हांवें रिसंटली एक स्टडी करतना एक फावटी फेल्ड फादर्स म्हूण हांवें एक फावटी सोलवल्ले बापूय, तांचे जबाबदारी सारक्या रितीन करूंक सोलवल्ले बापूय म्हणले विशयांत हांव उलयलो. ओके, तो तसलीं सावलां येतात. ताची भुरग्यांक कित्याक अशें जालें, तांच्या जिवितांत कित्याक अशें जालें म्हणलें सवालां आमकां तसलीं येतात. त्या सवालाक जाप कितें म्हळ्यार थंयसर तें फोर्स करूं ना, तें सारक्या रितीन थंयसर वंपूंक ना, वेळ वंपूंक ना, मिनत वंपूंक ना, प्रयत्न वंपूंक ना, मोग वंपूंक ना, सोंसणीकाय वंपूंक ना, एकामेकाक अर्थ करचें तें वंपूंक ना. ओके, सो तशें जाल्ले वरवीं मस्त काजारी जिवितांत ती विबाड जातात, भुरग्यांची जिवितां विबाड जातात. आवय बापायक तीं इतलीं बिजी आसतात तांच्या जबाबदारीनी, तांच्या भुरग्यां सांगता वेळ करसूंक तांकां वेळ ना म्हणटात. तो वेळ दिवचो. देखून हांवें सांगलें, वंपचें म्हळ्यार वेळ दिवचो, मिनत दिवचो, तातूंत प्रयत्न घालचे, तातूंत सॅक्रिफायस घालचें, तातूंत मागणें घालचें, तातूंत देवाचें उतार घालचें. ओके, हें आतां म्हळ्यार भुरग्यांच्या जिविताक संबंद जाल्ल्या विशयांत हांवें उलोवचें, काजारी जिविताक संबंद जाल्ल्या विशयांत हांवें उलोवचें. सो सोईंग मिन्स तुजें इन्वेस्टमेंट, तें तुका तें इम्पॉर्टंट म्हूण तुका बोगात जाल्यार त्या दाळा तूं तातूंत सो करताय, तूं तातूंत वंपताय. तूं वंपिनाय जाल्यार कशें लुंवतलोय. देखून फस्ट प्रिंसिपल आमी समजूं जाय, आमी वंपल्या शिवाय आमी लुवाना, नाजाल्यार आमी स्वप्नां मात पळयता. आमी बरोवन गेलेत आमच्या सभेच्या दर्शना विशयांत आमी येत आसतनाय आमी बरोवं येत, आमी सोपान पळयल्ले बरी पळोवं येत. 1 फावटी 2 फावटी या आमकां उडास आयिल्ले पळय, हर एक फावटी दर्शन म्हणटा आसतना आमच्या मोतीन ते ऑलरेडी गिळी बाय पडटा बरी आमी म्हणयेत. पूण ताचे खातीर आमी मिनत घेना, ताचे खातीर आमी वेळ करचिना, थंयसर प्रयत्न करना जाल्यार आमकां तें नीज जायना. सो आमचें दर्शना विशयांत आमी उलयतले आज जावं या मुखार जावं. सो आमचें दर्शन कितें, जेजू बरी जावंक. सो जेजू बरी जावंक जाल्यार हांवें जेजू सांगता वेळ करची जाय, जेजूक हांवें जाणा जाय, जेजूचे गूण जेजू विशयांत हांवें भेटचें खंय जेजूक भेटचो जागो जावन आसा, मागण्याचो जागो, देवाच्या उतराचो जागो, जेजूच तूं तें उतार जावन आसा. त्या उतरांत हांव वेळ करची ना जाल्यार, ताका हांव जाणा जायना जाल्यार, ताचे गूण हांव जाणा जायना जाल्यार तो आतां ह्या सन्निवेशांत कितें करतो, ह्या म्हज्या भावाक कितें सांगतो, म्हज्या भयणीक कितें सांगतो, ह्या काजरी जिवितांत कसलें कितें सांगतो तो, ह्या पिडेस्ताक पळोवन कितें म्हणतो, हें सक्कड म्हाका कळीत जायचें जाल्यार कशें हांवें जेजू सांगता वेळ करचिल्यार. सो सोईंग इज स्पेंडींग. सो वेळ करसूंचो जावन आसा, मिनत घालचो जावन आसा, उतरांत आनी मागण्यांत ताचें सांगता. ओके, जेजू बरी जावचे खातीर, जेजूच्या गुणांत बदलुच्या खातीर, जेजूच्या आत्म्याक एक पोटोन रावचे खातीर हांवें तशें करनातल्यार फकत तें
काणी म्हाका जाता, हांव वंपिना, हांव आयकता मात्र, इसल्या कारणांतल्यान आयकता, तिसल्या कारणांतल्यान सोडटा आनी उपरांत बदलना. सो देखून आमकां देव कितें आपयता, तूं कितें वंपताय तें तूं लुंवताय. रक्त मासांत आमी स्क्रिप्चर्स पळयले, गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तावन 5व्या अध्यायांत तावन 19 तावन 23 मुसर आमी पळयलें. तें परत पळोवंक नाका म्हाका, कित्याक म्हळ्यार आमकां पळयली जाल्यार परत ती फाटली बायबल स्टडी आमी ती आयकल्यार आमकां कळटा. ओके, ते रक्त मासाची करण्यो कितें म्हण, कामां कितें म्हण, रक्त मासान कितें उद्भव जाता आपापीस आमच्या स्वभावांत आमचें तें आसलो स्वभाव आज कसो बदलूनचो पवित्र आत्म्याचें एक वटोन देवाच्या उतरांत रावप. देवाचें उतर कितें सांगता रोमाकारांक 12व्या अध्यायांत 1 आनी 2 वचनांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा. तें वाचया लेट अस रीड दॅट एंड गो. सो आमचो स्वभाव खाण घालूंक जेजू कुर्सार गेला आनी ओके इट्स व्हेरी इजी म्हाका तसो काडया. तर बाबानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकूळ दिसतो उगडास काड. ताणें एक व्हड काकूळ आमचेर दाखयल्या. तो उगडास दवरून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता, ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान, तुमच्या आराधन तुमचें आत्मीक बलिदान हें जावन हर एक दीस तें आमी करून जाल्यार, आमी तें करच्या खातीर वेळ करसूं जाल्यार मस्तवटी चलवता, हांव चलवता मस्तवटी. मागीर हांव सुरसुरता. हांवें कितें बेजीक हांवें करूंक आसलें तें हांवें करूंक ना. मागीर कशें हांवें सारके निर्धार घेवेत, कशें हांवें सारकी आलोचन दिवेत आनी एकल्याक. सो हांव सारकें वंपूंक आरंभ थंयसर आसा. ओके, तें आमकां करूंक जेजू सांगता, देवाचो सेवक आमकां सांगता, पावल आमकां सांगता उगडापण वर्तें घेवन. आनी तो सांगता, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोनां नवीं जावं. तुमची मोनां नवीं जाल्ले त्या मात्र तुमकां हें साद जाता. ओके, सो 2 संगती आमी करूंक आसात. एक, आमची मोनां ती बदलिते आमी रावं जाय. कशें? देवाच्या उतराक सई जावन, उतरांत आमी वेळ करसून, उतरांत आमकां सांगता त्या उतराक प्रमाणें आमी आमची मोनां ती नवीं कर. क्रिस्ताच्या शिकवणेक, मूळ शिकवणेक ताळ पडचे बरी आमची जिवितां मांडून हाडूं. नाजाल्यार आमकां काणी आयकलें वाचलें तें आमी विसरल्या. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोनां नवीं जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. ओके, तुमची मोनां नवीं जाता आसतना तुमचें जिणेचें रुपांतर जावंक सुरू जाता. तुमचे चिंता बदलता आसतना, भावार्थाचेर तुमी चिंतता आसतना, सर्गींच्या संगतीचेर तुमचें मौन आसता आसतना, सोम्याचेर तुमचें मौन आसता आसतना, सोम्याच्या कुशे प्रकार तुमचें काजारी जिवीत तुमी मांडटा आसतना, सोम्याच्या कुशे प्रकार तुमचें बिझनेस तुमी करता आसतना, सोम्याचे कुशे प्रकार तुमची सेवा तुमी करता आसतना, सोम्याच्या कुशे प्रकार तुमचें मागणें जाता आसतना, स्वार्था खातीर न्हय, सोम्याच्या कुशे प्रकार ताच्या काळजाच्या त्या बोगनांक सरी जावन तुमची सेवा जाता आसतना, सभेक बांदून हाडटा आसतना, कुटुंबां जिवितां जाता आसतना, भुरग्यांक चलयता आसतना, भुरग्यांचो फुडार विंचता आसतना, भुरग्यांक खंयच्या फिल्डाक हांवें धाडी जाय, फकत पयशे मात्र सक्कड गी, फकत संवसारांतले तें पुंजा आयिल्लें मात्र सक्कड गी, तें न्हय म्हणलें कळोवन येता आसतना देवाच्या उतराक सरी जावन त्या दाळा म्हजी मोत नवी जाता. पयशे तर सक्कड न्हय, बिझनेस सक्कड न्हय, संवसारान दिवचें सक्कड न्हय, संवसाराचें स्थानमान सक्कड न्हय. फोंडाक वयतना हांव कितें व्हरना. आज खंय हांवें वाचलें गी एक हांव चिंता एक देवाचे एक संदेश, ल्हानसो संदेश हांवें आयकून. ओके, तातूंत एक देवाची साकर न्हय अशी म्हणटा. ओके, आजच आयकलें हांवें वडोल आयच्या दनपरा. ओके, शी सेस यू विल नॉट बी एबल टू टेक एनीथींग विथ यू
डोंट थिंक या भुरग्यां विशयान ती सांगता तुजी आमी मस्त मोठी चिंता आमची भुरगीं आमकां आडकळ म्हूण सांगून आमची भुरगीं आमकां आडकळ आमच्या प्रायवसीक आडकळ आमच्या बिझनसाक आडकळ आमच्या देखून आमकां तांचे सांगता वेळ करसूंक जायना आनी ती अशी सांगता ओके दीस इज इम्पॉर्टंट दीस इज वॉट आय हर्ड एंड इट टच्ड माय हार्ट ती सांगता तूं कितेंच तुवें कमायिल्लें तुजो वेळ करशिल्लें तुवें पुंजा आयिल्लें एक्की तूं व्हरून वचनाय सर्गाक वेता आसतना सर्गाक वेताय जाल्यार ओके एक्की तूं व्हरून वचनाय तुवें व्हरनेचें फकत तुज्या भुरग्यांक म्हणटा ती जर तूं तांचे सांगता वेळ करशिताय देवाची वळख तूं कर दिताय तांकां सारक्या वाटेन तूं चलयताय तांकां तूं थंयसर आपण व्हरताय नाजाल्यार फकत पोकोळ तूं तुजो भावार्थ तुजे ते सक्कड पोकोळ तूं सांगताय एक करताय एक आनी ती भुरगीं थंयसर व्हरोंक तुका जायना देखून इन्वेस्टींग अवर टायम आमी वमचे आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमी वमचे आमच्या काजारांत आमी वमचे आमी सकट चलोवल्या ओके आमी मस्त संगतींनी चलोवल्या पूण आमच्या सुखी वरवीं आमी आतां जागे जावन दुसऱ्यांक आमी एक देख जावंक देव आमकां आपयता ओके चलोवल्या कडेन तूं चलोवलोय म्हूण सांगून तूं आमकां हें कर मस्त जावन बापूय जावं दी आवय जावं दी तांच्या भुरग्यांच्या जिवितांत हें वमचें तें सुकोवन फोर्स करून वमचें न्ही तें एक मादरी जावन मोगान वमचें तांचे खातीर मागोन वमचें तांणी सूख करता आसतना सारक्या रितीन तिदून वमचें बेत काण्यान वमचें ओके आतांच्या काळार पुरो बेत काण्याक ना म्हणटात मस्त देवाच्या उतरांत स्पश्ट आसा केदळा शिक्षा दिवंक आसा शिक्षा दी तुजो सगळींचो बापूय तुका शिक्षा दिता आमी थोडे फावटी सगळींच्या बापा विशयान फकत मोग मात तो शिक्षा लायना म्हणून देवाच्या उतरांत खंयसर तूं सोदून काड थंयसर आसा स्पश्ट आसा तो शिक्षा लायता कोण असो मोग करता की आपल्या भुरग्यांक तो शिक्षा लायता कित्याक तो मोग करता तूं जर तुजो मोग करता तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय तांकां शिक्षाय तुवें लावंक आसा मस्त जावन आमी चलवता कित्याक आमी इतली बिजी आवय बापाया देखून तांचे सांगता भुरग्यांक सांगता वेळ करसूंक आमकां वेळ ना म्हणटा आमी देखून मागीर आमकां अपराधी मनोभाव येता देखून तांणी विचारलें सक्कड आमी दिता आमी जाय म्हूण तांकां त्या गलिजायांत कुसडायांत आमच्या भुरग्यांक आमी लोटून घालता तांकां थोडे फावटी मोबायलां दिवन तांणी पळोवंक नजो आसलें आयकोंक नजो आसलें तें पुरा तीं ल्हान भुरगीं सयत कळटात तातूंत लॉक करूंक मस्त जाणांक गुर्तू ना भुरग्यांचे सेफ्टी लॉक्स म्हूण आसात तांचे कशें तांकां सांबाळचें तें एक्की गुर्तू ना तांकां आमी करता आमी ओंपिना सारकें ओंपिना देखूनच देवाचें उतार हें सांगता कितें तूं ओंपताय तें सुतून ओंपताय तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत कितें तूं ओंपलाय तें सुतून ओंपताय कितले जाणां आवय बापायक तांकां तांच्या भुरग्यांचें जिवीत बरें जाय म्हूण आशा आसा तर बरें जाय जाल्यार त्या खातीर आमी ओंपूंक जाय कितल्या जाणांक एक सोपण आसा काजारी जिविताक तांणी मॅट काडटा आसतना आमचे काजार ते चलवून गेल्या 2 वर्सांनी हें जाल्ल्या तसर तांचे बरी जावंक नजो म्हूण सांगून पूण तें सकयल सोपान पळयलें दक्षिण कांय जायना तुवें ओंपूंक सुरू कर जाय तुवें वेळ दिवंक सुरू कर जाय एका तरणाट्याक रिसंटली हांव सलाह दिवन बुधबाळ सांगून आसूं जर तुजो वेळ हर एक काजार जाल्या उपरांत जर तुजो वेळ तूं तुज्या स्त्रिये सांगता तुज्या पतीने सांगता तुका वेळ ना जाल्यार फकत सोपान मात सो तुवें ओंपूंक जाय ओंपल्यार मात लुवंक तुका जाता पयशे स्थान बिझनेस आस्त 4 दिसांची सक्कड घेवन तुका एक बरें सुखी समाधानाचें फुलफील समाधान दिवचें तें एक कुटाम तुजे कडेन ना जाल्यार कितें फायदो तुज्या भुरग्यांक हर एक मेळोन पयशे कमावन भायल्या गांवांत आसूंक की पुरो आमची मस्त जाणांची आमची भुरगीं आसात म्हजीं भुरगीं आसात तरी एक आसून जर तांचे कुटुंबांत
देवाचो मोग देव जेजू थंयसर ना, देवाच्या उतरा प्रमाणे तांचे बांदून हाडूंक ना. तांच्या भुरग्यांक देवाच्या वाटेनी चलोवंक तांकां आमी शिकोवंक ना. आमीच देख जावन आमीच चलवले हांव. तशें वय जाल्यार कितें जायत देखून परत परत थंयसर फाटीं आमी वचा जाय पडटा. कितें तूं वमताय, कितलो वेळ तूं करसिताय, कितले मागणे तूं करसिताय, कितले प्रयत्न तूं तातूंत घालताय, दॅट इज सोईंग. तें जावन आसा वमचें. ओके, सो विजन जायचें जाल्यार तातूंत आमी वंपूंक जायचें. तातूंत आसल्या खातीर मागचें मात्र न्ही, तें करचे खातीर एवरीथींग. आमकां देव थोड्या तेंपा पयलें आमचे कडेन उलयलो, कितें तुका जाता तें तुवें करूंक जायचें. तुवें केल्या शिवाय तें कितेंच जायना. तुका जाल्लें तूं करता आसतना देव तुका जायनातलें तो करता. ताणें मात करूंक जावचें तो करता. ताच्या हातान तुका समर्पण, ताच्या उतरांत रावून. ओके, सो वॉट इज सोईंग? तर वमचें म्हळ्यार कितें? सो एक संगत मात्र हांव उलयलो. सो आय वॉन्ट टू गो फर्दर. टायमा विशयान हांव उलयलो. ओके, दुसरें कितें वमचें म्हळ्यार? वमचें म्हळ्यार तुवें उलोवचें, तें उलोवचें. यू आर स्पिकींग दॅट. तुज्या तोंडांत हांव येवं दितें. तुज्या काळजांत कितें आसा की आउट ऑफ द अबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स म्हणटा देवाचें उतर. जेजून सांगलें मातेवाच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 34वें वचन. थंयसर सांगता आउट ऑफ द अबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स. तुज्या काळजाच्या त्या भरलेल्यापणांत हांव तें काळजांत कितें भरलां, काळजांत कितें आसा की नीज कितें आसा की तातूंत हांव तुजें तोंड उलयता. तुजें तोंड कितें उलयता, घरांत कितें उलयता, भुरग्यां कडेन कितें उलयता, बायले कडेन कितें उलयता, सभेंत कितें उलयता, इश्टां कडेन कितें उलयता, फोनार कितें उलयता. मागण्याच्या वेळाचेर आमी सगळें सांगता. ओके, नॉट इन द रॉंग सेन्स. इन ए maybe I shouldn't say that. आयतारा दिसा येतना आमी वी आर बेस्ट बिहेव्ड. दुसरी बिलिवर्स येता आसतना वी आर द बेस्ट बिहेव्ड. आमी कशें घरांत कशें आसा बदलावन येवना जाल्यार देवा मुखार येवचो वेळ. सोम्या म्हाका बक्षी हांवें वंपुल्लें सारकें जावना, म्हाका बक्षी. आमी म्हणया कालती जावया, म्हाका बदलावन पळोवंक जाय. आनी त्या खातीर आज हांवें वंपूंक जाय, फाल्यां बदलावन जाय जाल्यार, परवां बदलावन जाय जाल्यार, एका म्हयन्यान बदलावन जाय जाल्यार आमी एक गोल दवरया. आज आमकां कसलें गार्डन जायचें. एक रयत मस्त जाण हांवें भोंवतणी पळयलां न्ही. ह्या वेळाचेर सोमी म्हाका उडासा काडटा. मस्त जाणां तोटां बदली करतात. कित्याक म्हळ्यार प्रॉफीट पळोवन तातूंत हांव कितें एक लाभ येता की म्हूण पळोवन. एक कालार आसलें रब्बर प्लांटेशन, थोडे फावटी आसलें माड, थोडे फावटी आसले ते बेडो, अडिके, एरेक्नट. विंगड रितीची एक तोट बदली करतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां इतल्या वर्सांनी म्हाका हें लुवंक जाय तें म्हूण सांगून. तुज्या आत्मीक तोटांत, तुज्या कुटुंबाच्या तोटांत, तुज्या सभेच्या तोटांत, तुज्या घराच्या त्या तोटांत, तुज्या भुरग्यांच्या त्या तोटांत कितें बांदून हाडटाय, कितें वमतें आसा हितून. आज एक सवाल आमी आमचे कडेन विचारया, कितें वमतें आसा. तेंच ती लुंवतली या हांव लुंवतो. ती वंपुल्लें ती लुंवतात, हांवें वंपुल्लें हांव पळोवंक आसता तांच्या जिवितांत कितें जाता. विंगड बरी फळ दिवचें, हायब्रीड या कितें पुरा चिंतून रयत त्या विशयान चिंततात. तर तुका कितें कसलें गार्डन जायचें, कसलें थॉट जायचें तें तुवें आज तीर्मान करीसे. कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन कालचो दीस ना, गेलो तो. आज आसा, आयचो दीस, आयची सांज आमचे कडेन आसा.
फाल्यांचो दीस आसा, परवांचो दीस आसा. आमी आज आमचे कडेन विचारया कितें म्हाका जाय, इतल्या तेंपा उपरांत कितें म्हाका जाय. देवा म्हाका साथ कर. म्हाका कितें जाय, म्हज्या बिजनसांत कितें जाय, म्हज्या सभेंत कितें जाय, म्हज्या शहरांत कितें जाय, म्हज्या सेवेंत कितें जाय, तें हांवें लुवाजें जाल्यार हांवें आज वंपूंक सुरू करीस. हांवें वंपूंक सुरू करीस. सो आय हॅव टू स्पीक. म्हजें विजन जेजू बरी जावच्या विशयान आमी उलयलो. जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेची सभा आमी जावच्या विशयान आमचें दर्शन आसा. विसरलां जावंक पुरो मस्त जाणां. तेंच तें एक बर्डन म्हजें तें ना जावंक पुरो. आमचें तें ना जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार आमी सोबार पोटी म्हळें तें आयकलें. देवाच्या सक्तेची सभा, देवाची महिमा भरले तसलें आराधन, देवान बसका घेवचें तसलें आमचें दर्शन. तें पवित्रपणाक लबदल्ली सभा, पवित्रपणाक आशेवची सभा, पवित्रपणान जियेवची सभा. तें आयकत आसतना थोडे फावटी आमी तें चिल्लर करून सोडटा. पवित्रपण म्हणटा आसतना वी आर नॉट, आमकां तें कॅप्चर जायना. आमचें काळीज मस्त पटी कॅप्चर जायना मोगाचें ना. बेजारायची संगत. आमचे कडेन एकच जाप मस्त पटी आसता. कितें आमी केदाळा आमचें जिवीत देवाक समर्पण दिलें, आमकां ताणें पवित्र केलें. वय एका लेखान केलें ताणें वय. पूण देवाचें उतार तशें केल्ल्या जाणांक सभेकच बरोवन सांगतात. सांपेद्रू सांगता, पावल सांगता, तातूंत भायर येया म्हण. कोणाक? सभेक सांगता तो. तस जाल्यार संगतींत भायर येया, अशुद्ध आपड नाकात. पेद्रू सांगता पवित्र जाया, कित्याक तो पवित्र. हांव पवित्र जाल्ले बरी तुमी पवित्र जाय. तर आमी एक उडास दवरी जाय आमच्या पोजिशनांत. ताची भुरगीं जावन आमचें थंय एक बी ताणें घालां, पवित्रपणाचें बी. ताचो गूण, ताचो स्वभाव, तांतू आमी वाडटे आसांगी, तांतू फळ दितले आसांगी, आमी मरते आसांगी. जेजून म्हळें एक गंवाचो कण जर तो मातयेक पडोवन तो मरना, तो एकच उरतलो. पवित्रपणाक आमी फळ दिचे जाल्यार आमी रक्त मांसाच्या संगतीक चड आनी चड मरोंक जायचे. मरतांगी आमी. ह्या फकत थोडी उतरां आमकां मेसोवची ती आमी घेवन चलता. आमच्या चिंतनांनी, आमच्या दिसतींत, आमच्या नृत्यांत, आमच्या रत्रेगांनी, काळजाच्या रत्रेगांनी आमी सांगूंक शकतांगी केदाळापुणी आमकां केदाळापुणी परतून दामून सांगता केदाळापुणी. इजायास प्रवादीक जाल्लो तो अनुभव आमकां जाला गी. ताणें देवाक पळयलो त्या हाचेर आनी तो म्हणटा ओ इज मी. तो म्हणटा निर्भागी हांव, कसली गत म्हजी. डिफरंट ट्रान्सलेशन्स. कित्याक पवित्र देवाक हांवें पळयलो, म्हज्या दोळ्यांनी पळयलो. अशुद्ध वंटां समोन हांव, अशुद्ध वंटांच्या मनशा मदें हांव जियेतां. केदाळा म्हणे आमकां भोगलांगी. तें देवाच्या पवित्रपणाचें तें एक झळक आमकां भोगल्या. वॉट वी सो वी रीप. पवित्रपणाक आमी जियेचे जाल्यार पवित्रपणाचें आमी वंपूंक जाय. म्हाका सांगता हांव कितें हांव पळयतां तें चड हांव आशेतां. जर तें कळटा आसतना हांव तें धरून रावूंक प्रयत्न करता, दुस्मान म्हाका आड येता मस्त. पवित्र आत्मा तो, पवित्र देव तो, पवित्र सभा आमकां म्हणटा. तें पवित्रपण नासल्यार कशें जावचें तें आमी विचारूंक जाय. एटलिस्ट थोडे फावटी आमी चिंतूंक जाय, रावोंक जाय सोम्या म्हाका. न्हय की ताणें पवित्र आमकां केल्यात. पवित्र म्हळ्यार आमकां सेपरेट करून तातूंत भायर आपोवन ताणें आमकां नव्या ताच्या नेचरांत मुस्तायकेंत नितीवंतपणांत नेसयलां. तातूंत दुबाव ना. ताची कृपा ती, ताच्या कृपे भायर, पवित्र आत्म्या भायर, ताच्या उतरां भायर आमी कितेंच जोडूंक आमी सकना.
आमच्या प्रयत्ना विशांत म्हणचे न्हय हांवें, पूण ते एक भितर आमकां तें कळटा आसतना आमचें काळीज बेसन जाता, आमी ताचे मुखार येता. हांव सांगता पेद्रून केल्लें बरें. सो म्हणजे आतां पयस सर हांव जावन आसा पातकी तशें केल्लें तें धाडा, तें तुका कळोवन तुवें केल्लें धाडा, तो तुका सांगता भिये नाका. इजायास प्रवादी की ताणें तशेंच केलें. तशें म्हणले क्षण ताचें तें कळयलें त्या क्षण ताणें देवाक उलो मारता आसतना देव कितें करता, ताच्या त्या उज्याचें केंड हाडून ताका आपपुडटा, तुजें तें पाताक पुसोन गेलें, तुका नितळ. तसलो अनुभव आमकां जाला की केदळापूर. त्या खातीर आमी वमता ओके पवित्रपणाक लब्धसो लोक आमी जाल्या आमी चिंतावंगी थोडे फावटी आमच्या सवया विशयान चिंतावंगी, आमच्या उतरां विशयान चिंतावंगी, आमच्या दिसते विशयान चिंतावंगी. एक फावटी संदेश दितना म्हाका बगलें, हांव मुळां जावंक पुरो. आज आमी मस्त जाणां तशें म्हणटा इजायास प्रवाद्या बरी आमी तशें पळोवचें जाल्यार आमी म्हणूंक पुरो, ओ unto me, I am a man of unclean eyes म्हणून सांगू. आज हांव चिंता सगळ्याच्या की आमचे दोळे, आमचे काळीज ओके. The study is going in a different way. सो आमचें दर्शन देवाच्या आत्म्यान आसून तें वर्ती कामां करचें तसलें, ताचे खातीर म्हजी ती आशा आसा गी. त्या खातीर हांव वमतां गी. कितें हांव वमतां, एका घडये मागून ताचे उपरांत हांव दुसऱ्यान तूं वमतां जाल्यार तें गेलें, तें ताका इटना, थंयसर तें वाडना, तें किरलना. तसो हांवें पोस्ट करून सांबाळ्ळो ओके करूं. सो स्पीकिंग, प्रेयींग, स्पेंडिंग टायम इन द देवाच्या सांगाता वेळ करसूसो, देवाच्या उतरांत वेळ करसूसो, देवाच्या भक्तां सांगाता असलीत आशा आसलें सांगाता आमी वेळ करसूसो. सगळ्या सांगाता वेळ करसून कांय प्रयोजन ना. तोय बावाडती तेंय बावाडती. आमकां थोडे फावटी आमकां कितलेशे जण कनेक्टेड आसात थोडे फावटी, पूण तांचे सांगाता फेलोशीप दवरल्यान आमचे थॉट वाडना. ते आमकां देवान दिल्लें तांतूं आमी वाडना. तर वाडना जाल्यार आमी विसरूंक जाय कितें आमी वमता, कोणा सांगाता आमी वेळ करसिता, खंयच्यान आमचो वेळ वेस्ट जाता. गिवींग आमी वमचें कितें जावन आसा, आमी दिवचें जावन आसा. कितें पुरो दिवयेत आमकां. आमी फैल मस्त पटी चिंता दिवचें म्हळ्यार पयशे मात दिवचें म्हण. तशें जाल्ल्यान आवय बापूय सुलवतात म्हणचें हांवें. आवय बापूय पयशे गिफ्ट्स तांकां जाय जाल्लें पुरो दिवंक हें करतात, वेळ दिवंक शकनात तांकां. तांचे काळीज समजोवंक, तांचे सांगाता अर्थ करून घेवंक तीं शकनात, तांकां रुपीत करूंक तीं शकनात, तांकां मादरी जावंक तीं शकनात. ओके वमचें. एनदर टायम म्हाका थोड्यो संगती देवान ह्या दिसांनी म्हज्या काळजांत उलयल्लें आनी तें कळीत केल्लें. थोड्यो संगती दुसऱ्यो कुटुंबा विशयांत आनी काम करच्या विशयांत. बरें काम, खंयचें काम, पयशे जोडचे मात्र तें बरें काम न्ही. कितें घरा सेवा करच्यांचें काम सोडून सेवेक आयिल्ल्या एका पास्टराचे बायलेचें या काम सोडून घर सांबाळूंक या हेर खंयचे खातीर त्याग करून हांव कमावून ना, म्हजो घोव मात्र कमायता म्हूण चिंतल्यांचें तें मात्र की काम. त्या विशयांत हांव आनी एक फावटी उलयतां. पूण तें सकट पळयतना आमी कितें वमता आमचें एक देवाक मानवचें तसलें जिवीत जावचे खातीर, देवाक मानवची तसली सेवा जावचे खातीर, देवाक मानवचें तसलें कुटुंब बांदून हाडचे खातीर, देवाक मानवची तसलें भुरग्यांक वागोवचे खातीर
देवाक मान म्हणजे तसलें बिझनस आसा करचे खातीर. ओके, देवाक मान म्हणजे बिझनस केदींच सोलवंक सादित ना. आय नो फ्रॉम टेस्टिमनी ऑफ सो मेनी पीपल. आमी मस्त मोठे चिंता आमी अशें केल्यार जायना, तशें केल्यार जायना, आमी सर्वय जायना म्हूण सांगून. पूण जर देव तुका उखलीत जाल्यार, देव तुका आशिर्वाद करीत जाल्यार कोणूच तें आशिर्वाद रावोवंक शकचो ना. आमचें सोयींग इज रॉंग. आमचें चिंताप तें रॉंग. सोयींग वमचें तें आमचें चिंतापय वमचें देवाच्या उतराक सरी जाल्लें. आत्तां आमी वाचलें रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 वचनांत 12व्या अध्यायान 2 वचनांत. आमची मोत रिन्यू जावना, देखून आमी आनकी संवसारा बरीत चिंताव, संवसाराच्या तत्वां बरीत चिंताव. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान 7-8 सांगता, ह्या संवसाराच्या तत्वां प्रमाणे तुमी करनाकात. बगार क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्या प्रमाणे तुमचें जिवीत ताचे थंय फाळ रंबोवन तें जिवीत जावं न्ही म्हणटा. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान 7-8 वाचया तुमी मागीर. वी आर नॉट गोईंग टू रीड देट, बट आय एम जस्ट मेकिंग ए पॉयंट. तें आमचें चिंताप तें बदलूंक ना आनकी. आमी संवसारा भाशेन संवसाराच्या मनशांनी आमकां शिकयली तीं तत्वां आमी चिंताव. पूण प्रॉफीट करून शिकोवचें देवान म्हणटा देवाच्या उतर. ड्युट्रोनॉमी 8व्या अध्यायान. कॅन यू चेक वेदर दॅट इज द स्क्रिप्चर 8:18 ते सांगतात. हांवें कोट केल्लें रॉंग जाल्यार उतार हांव सांगता. ही टिचर्स यूज टू प्रॉफीट. तुका लाभ करचूंक, ग्रेस्काय करूंक, ग्रेस्काय कमावंक देव शिकयता. देव सकत दिता, बॉल दिता. ही गिव्स यू पावर टू मेक वेल्थ म्हणटात तें. 8:18 हांवें सांगलें तें आत्तां. तुवें ग्रेस्काय पुंजावंक तुका सकत दिल्ली ताणें, सकत दिवची ताणें. संवसाराच्या मनशां बरी न्ही, कॉम्प्रोमायज कर न्ही. देवाक तुमी येताय जाल्यार, देवा कडेन विचारताय जाल्यार, देवा कडेन जाणवाय विचारताय जाल्यार, देवा म्हाका जाणवाय दी. ह्या संवसाराचो लोक म्हज्याक बुदवंत म्हणलें बरी दिसता. ते पुरा कशें पुरा कर न्हू ते ग्रेस जातात. पूण म्हाका तुका भियेवन, तुका मान दिवन तुवें सांगिल्लें बरी, तुवें दाखोवचें बरी. हें तुजें उतार सत न्हांवपाक येता. देखून देवा तूं म्हाका ग्रेस्काय पुंजावंक तूं म्हाका सकत दी. तूं म्हाका सकत दी. तूं म्हाका जाणवाय दी. जाणवाय दी. कितले जाणांक एक चॅलेंज जावं तो. आमी वंपूंक आज सुरू केल्यार आमी फाल्यां लुंगतले. ओके, द्वितीनियम. ओके, ड्युट्रोनॉमी इज द्वितीनियम 8:18. सो आमचें चिंता बदलसय. आमचें गिवींग म्हळ्यार हांवें गिवींग टायम, गिवींग लव. इट इज मोर ब्लेस्ड टू गिव दॅन टू रिसीव म्हळें जेजून. Acts chapter 20. Okay, Acts chapter 20. म्हाका तें एग्जॅक्ट वचन मे बी 18 or something. सो थंयसर तो सांगता, जेजू सांगता, सांपावलो मुखार. इट इज मोर ब्लेस्ड टू गिव दॅन टू रिसीव. गिवींग इज सोईंग. तूं दिता आसतना तूं हर एक पावटी वमताय. दितना पयशे मात्र म्हणचे न्ही हांवें. मोग तूं दिता आसतना, समाधान तूं दिता आसतना, देवाचे उतार तूं दिता आसतना, बुजोवन तूं दिता आसतना, उत्तेजन तूं दिता आसतना, पवित्र आत्म्यान तूं दिता आसतना, तूं दिता आसतना, तूं दिता आसतना तूं वमताय. हर एक पावटी तूं दिता आसतना वमताय. तूं उतार दिता आसतना वमताय. तूं उत्तेजन दिता आसतना वमताय. भयणी भियेनाका, तुजे सगळ्यात देव आसा, तुका सोडना म्हूण सांगता आसतना तूं वमताय. तूं ताका सांगता आसतना तुका आपयल्लो देव तुका विसारना. तुजो हात धरून तो चलयता. तुजो फुडार, तुज्या भुरग्यांचो फुडार तो बरो जाता. कित्याक देवान बसायला. तुजो बावडताचेर आसा. तें तूं एक खंयच्या कोणाकी भयणीक वचून सांगता आसतना कश्ट आशिल्ल्या देवा ताळून तूं बेश्टें फ्लॅटरी करूंक न्ही. तूं बावडतान पातयेवन तूं सांगता आसतना, बावडतान तूं उलयता आसतना तूं वमताय थंयसर. ताच्या जिवितान वमताय, तुज्या जिवितान ती तूं वमताय. ताच्या जिवितांत बरवसो तूं वमता, तुज्या जिवितांत बावाडतो तूं वमताय. एक मागणी आनी आशिर्वाद प्रॉफेसी तूं वमताय. आनी तशें करूंक देवान तुका आपयलें. सभेक सभा, यू नो, आय वॉन्ट टू से दीस, सभा
देवाची सभा कितें ती करूंक सोदता गी ती करूंक सोलवल्या कित्याक म्हळ्यार ती पातये ना, ती देवा सांगता वेळ करची ना. देवा ते सुलाभायन खंयचें मेळटा गी, फास्ट फूड मेळटा गी तें मात्र घेवन रावता. देवा सांगता वेळ करसून ताका वळखून दे दॅट नो देयर गॉड शॅल कॅरी आउट ग्रेट एक्सप्लॉयट्स म्हणटा देवाचें उतर. डॅनियल चॅप्टर 11:32. Daniel chapter 11 verse 32 second part. तातूंत सांगता कोंकणींत कशें ट्रान्सलेशन आयलां गी म्हूण गोत्तू ना. थंयसर सांगता दे दॅट नो देयर गॉड शॅल कॅरी आउट ग्रेट एक्सप्लॉयट्स. कित्याक म्हळ्यार ते वमतात, वेळ वमतात. देवा सांगता रावोंक, देवा सांगता मागणें करूंक, ताच्या सन्निधेंत राखून रावोंक ताच्या सन्निधेंत राखून रावचे वमचें तें जावन आसा. आमी मस्त फुडें चिंतता आमचो वेळ वेस्ट जाता, आमचो वेस्ट जाता, टायम वेस्ट जाता आमचो. ना, ताच्या सन्निधेंत तूं रावता आसतना ताचो ताळो तूं आयक जय तूं घुस्पोडायन तुजें डेस्परेट जावन रेस्टलेस जावन तुजी मोत दुसरे कडेन आसून ते जाल्यार तुका ताचो ताळो आयकना. Daniel chapter 11 verse 32 second part. Did we get it? Okay. This is wrong translation. कितें सांगता पूण इंग्लीश पूण आपल्या देवाक विश्वासी रावल्ली परजा ती उरतली आनी कार्याक देंवतली. न्हय, दॅट इज नॉट वॉट द स्क्रिप्चर सेस. ओके, कोंकणींत मिस्टेक जाला. इंग्लिशान सांगता दे दॅट नो देयर गॉड शॅल बी स्ट्रॉंग. देवाक वळखुची परजा, देवाक जाण जाल्ली परजा. आमी देवाच्या उतरांत फाटल्या आयतारा दीस आयकलें देवाक जाण जावच्या विशयान. ओके, देव तुमकां असलो ते उगडापणाचो आनी जाणवायचो आत्मो दिवं दी. करेक्ट ट्रान्सलेशन थंयसरी सारक्या रितीन ना थंयसर. ओके, तें कितें म्हणटा तसलो आत्मो तुमकां उगडापणाचो जाणवायचो आत्मो दिवं दी. तसलो आत्मो दिवं दी. कित्या खातीर तुमचे काळजाचे दोळे उक्ते जावन तुमकां तें दिसोंक, तुमी ग्रहिसूंक, तुमकां तें समजोंक, तुमी जाण जावं देवाक जाण जावं. हांगा इंग्लिशांत कितें सांगता दे शॅल नो देयर गॉड. बट द पीपल हू नो देयर गॉड वील बी स्ट्रॉंग and carry out great exploits. न्यू किंग जेम्स वर्शन आणि दुसरें मस्त ओल्ड किंग जेम्स वर्शन जावन NASB जावन हर एक तेंचो सांगता कॅरी आउट ग्रेट एक्सप्लॉयट्स म्हळ्यार व्हड मात कार्यां करतले. कोण? देवाक जाण जाल्लो लोक. दे दॅट नो देयर गॉड, जाण जाल्लो देखून पवित्र आत्म्यान ते दिवचे. पूण वेळ करची नाय जाल्यार ताच्या आत्म्या सांगता ताच्या उतरांत वेळ करची नाय जाल्यार तुका वेळ ना जाल्यार तूं हर एकान बिजी जाल्यार तुका त्या जाल्यार कितें जाता ताका तूं वळखनाय, ताका तूं जाणा जावंक नाय. देखून तुजो वेळ दी, तुजो टायम दी, तुजें काळीज दी. म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. Proverbs 23:26 मुन्यो 23:26 गिव मी युअर हार्ट. तुजें काळीज वंप. थंयसर सांगता तुजें काळीज वंप म्हाका दी. म्हाका दिता आसतना तूं वंपताय आनी कितें लुंवताय, तूं भावार्थ लुंवताय, म्हजो सांगात लुंवताय, महात्कार्यां लुंवताय, महिमा लुंवताय, अजापा लुंवताय, भावार्थ लुंवताय, भरवसो लुंवताय, आशिर्वाद लुंवताय आनी तूं दिताय तें फ्रीली. तुका तें तुजें थंय वाळटा. देखून ते आमचे खंतात देवाच्या आत्म्या वाळ म्हजे थंय, वाळ म्हजे थंय, वाळ म्हजे थंय. म्हज्या आत्म्यान प्राणांत आनी म्हज्या कुडी थंय वाळ म्हजे थंय. वेन यू स्पेंड टायम तूं वेळ देवाक थंयसर करशीत आसतना म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक साध्य करून दी देवा सो. ओके, हांवें सांगून
ताळो व्हड पिनून कांय जायना. जर हांव ओंपूंक सोलवतां, हांव लुवोंक सोलवतां. म्हज्या जिणेचेर तसलें बरोवचें नाका, म्हज्या समाधीचेर तसलें उतरां नाकात, तुज्या समाधीचेर तसलीं उतरां नाकात. स्वप्नेलो पूण पळोवंक सोकोंक ना म्हूण सांगून. आमी स्वप्नले सक्कड आमी पळोवंक फावजे जाल्यार आमी ओंपूंक जायचे, वेळ ओंपूंक जायचे, सॅक्रिफायस करूंक जायचे, मागणें ओंपूंक जायचे, उतार ओंपूंक जायचे, एकामेकाक उत्तेजन ओंपूंक जायचें, एकामेका खातीर मागोंक जायचें. एवरीथींग असलें पुरा करता आसतना गलातकारांक बरयल्या 6व्या अध्यायांत सगळ्या त्या आमकां कुटाम जावन दवरल्यांक सगळ्यांक आमी बरें खंयचें बरें करचें आमी आमच्या मागण्या मुखांत, आमच्या आशिर्वादा मुखांत, उत्तेजना मुखांत. थँक्स गिवींग वर्सेस कंप्लेनिंग. तुका कितें लुवंक जाय आराधनाची सभा म्हणटा हांव. आराधनाची सभा आराधना आरंभ जावचें तूं उपकारी कळसा, उपकारी कळसा. ताचे ती बेनिफिट्स, ताचे तावन आयिल्ली आशिर्वादां, ताणें दिल्लें ब्लेसिंग्स एकच विसर नाका. ನನ್ನ ಮನವೇ ಯೆಹೋವನನ್ನು ಕೊಂಡಾಡು, ಆತನ ಉಪಕಾರಗಳಲ್ಲಿ ಒಂದನ್ನು ಮರೆಯಬೇಡ. ताणे केल्ले उपकारांत एकच विसर नाका. कितले पटी आमी विसरता. काल पास सिल्वस्टर सांगता वेळ करसीत आसतना थोडे उडास आयले म्हाका. म्हजें ते एक्सिडेंट हांव पडुल्लो, म्हजी तकली वचून हेल्मेटा सांगता त्या खांब्याक वचून मारल्ली, ते दोळ्यांत आनी ते काजुले दवरले, ते स्पॉटां जाल्ले बरी. पूण कितेंच जायना. ते बरी ल्हान एक सैतान दुस्मानान कितें म्हजे विरोध म्हाका कितें नाश करूंक चिंतलें गी तें तातूंत तो सुफळ जालो ना. कित्याक म्हळ्यार देवान त्या वेळाचेर म्हाका राखलें. कितले फावटी आमी विसरता. आमी त्या वेळाचेर त्या दुखींत आमी सोलवता देवान आमकां खंयच्यांतलें राखलें म्हणून सांगून. कितले फावटी स्कुटर ते दुसरें एक ते वेहिकल पास जावन गेल्या उपरांत हांवें चिंतलें कशें देवान म्हाका राखलें आपटोनच्यान हांव तातूंत. म्हाका एक फावटी दिल्लींत उडास आसा. येदे व्हडले एक ट्रक त्या स्पिडार ते गेल्ले, हांव सायडीन आसा, आल्लां पुरा. इट इज गॉड हू होल्ड्स यू. देव मस्त पटी तुका धरून रावयता थंयसर, तुका कितेंच जायनातलें बरी. थँक्स गिवींग, उपकारी काळीस. एकच एक ताचे उपकार विसर नाका. आमी कितले फावटी आमकां नातल्ल्या विशयांत, आमकां अन्याय जाल्ल्या विशयान, आमकां अनीत जाल्ल्या विशयान, आमचे कडेन कितें मेळों ना आमकां, त्या विशयान आमी कितले फावटी गुणगुणता, चिंतता. कितले फावटी म्हणटा हांव देवा कित्याक तूं म्हजे मागणें आयकनाय. ताका कारण आसा जावंक पुरो, ताका कळीत आसा. तुजो मोग करता तो, तूं तयार नाय जावंक पुरो, तुजो इरादो सारको नाय जावंक पुरो. देवान ताच्या आत्म्याक धाडचें ताका महिमा जावचे खातीर. तो आयले तक्षण जेजू म्हणटा, तो आयले तक्षण कोण स्वताचो आत्मा आयले तक्षण तो म्हाका महिमा दितलो. आमी कितले फावटी सोलवता ताका महिमा दिवं. आमची बाडाय उलयता, हांवें केलें, हांवें मागलें, हांवें केलें म्हणून सांगून. कितले फावटी म्हजो संदेश देवा बक्षी म्हाका, आमकां बक्षी देवा. आमी कितें वमता. थँक्स गिवींग हार्ट या कंप्लेनिंग हार्ट. कितले फावटी आमी चिंतता देव म्हाका फेर न्ही म्हणून. म्हज्या विशयांत देवान सारकें करूंक ना म्हणून आमी चिंतता. म्हणना जावंक पुरो, चिंतता आमी. आनी एकल्याक तो उपयोग करता, म्हाका उपयोग करना, म्हजें सॅक्रिफायस पळयना म्हणटा हांव करना. आमी आमचें काळीज त्या जाग्याचेर ना जाल्यार, पूण त्या जाग्याचेर आसा जाल्यार ताका विधेय जावन समर्पण केल्लें आसून कितें आमी वमता तें आमी लुवून तेले हांव एक दीस. हालेलुया. कितें आमी वमता तें आमी लुवून तेले हांव. कोण दुकानी वमता गी तो संतोशान तो पेंडयो घेवन येता. कीर्तने 126 हे उत्तेजनाक एक वाक. सो म्हणजे या हांवें फिनीश करूं ना, पूण ते उतार
ಕನೆಕ್ಟೆಡ್ ಜಾವ್ 126:6 ಮುಂಚಿಂತ ಕೀರ್ತನೆ 126:6 ಮುಂಚಿಂತ they that sow in tears will come back with rejoicing, bringing their sheaves with them. जर आमी वमताव जाल्यार दुकान गळोवन आमी वमताव जाल्यार दुकान गळोवन म्हळ्यार देवान म्हाका आयकोना म्हण न्ही. दुकान गळोवन कित्याक दुकान गळोवन तांचे थंय तांकां ती देवाचें उतर घेनात. देवा तुजी काकूळट जाय तुजी काकूळट म्हाका दिल्ले वरी तर तांकांय तुजी काकूळट जाय तांकांय पावोंक जाय. म्हज्या शहराचेर तुजी काकूळट जाय. जेजून त्या जेरुजलेमा वयर रडले बरी आमचे थंय येवंक जाय. जेरुजलेमा तुजो तो संदर्शनाचो वेळ, देवाच्या संदर्शनाचो वेळ तुका भेटोवंक आयिल्ली ती वेळ घडी तूं समजलें नाय म्हूण दुकानी आमी वमताव जाल्यार तें दूख देवान इतले सॅक्रिफायस केला तरी तांचे काळीज दारूण जाला, सैतानान दारूण केला. त्या देखून आमचे ते आमी दुकानी ते वमता. दुकानी वमतली ती सो कंप्लेनान न्ही. एक स्तुती एक कंप्लेंट देवा विशयांत नाही जावंक पळो, पास्टरा विशयान जावंक पळो, ह्या भावा विशयान जावंक पळो, ह्या भयणी विशयान जावंक पळो, माय विशयान जावंक पळो, सुने विशयान जावंक पळो, जावया विशयान जावंक पळो, मावा विशयान जावंक पळो, बायले विशयान जावंक पळो, घोवा विशयान जावंक पळो, भावा विशयान जावंक पळो, कोणा विशयान कंप्लेंट. फेथ वर्सस फियर. भावार्थ आमी वमताव गी बे आमी वमताव, दुबाव आमी वमताव. कितें आमी वमता, कितें आमच्या काळजांत तावन येता, कितें आमच्या तोंडांत तावन येता. मस्त पटी सूख येता आमच्या चकणाचें तावन. कित्याक म्हळ्यार थंयसर तितलें उतार वसोंक ना भितर, आयकोंक ना, उलोवंक ना. फेथ कम्स बाय हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. भावार्थ येवचो देवाच्या उतर तावन. रोमागेरांक 10 अध्याय 17वें वचन. फेथ कम्स बाय हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचे उतरां वरवीं भावार्थ येवचो. ते उतार तें आयकोंक ना जाल्यार ताचे सांगता रावन देवा उलय तुजे कडेन, तुज्या भावार्थावर तुज्या उतरा वरवीं हांव जियेता म्हणून हांव सांगलां एके दाडा म्हणी जेजून म्हणलें तें उतार. तें सांगलां जाल्यार ते उतार म्हाका येता आसतना भावार्थ खूब जाता. थंयसर भावार्था वरवीं म्हाका आयकोंक जाता, उतरा वरवीं म्हाका आयकोंक जाता, उतरा वरवीं म्हाका भावार्थ येता. सो कितें हांव उमता. भावार्थ ओंपुजे जाल्यार उतार आयकोंक जाय, उतरांत रावोंक जाय. उतार जावन आसले जेजू सांगता आसूंक जाय, जेजूक वळखोंक जाय, तसो स्वभाव वळखोंक जाय, तसो गूण वळखोंक जाय. त्या जाणा म्हणूंक शकता तो तासो गूण, तसो तो गूण तो म्हाका सोडचो ना. तो म्हणजे ह्या सभेक ही सभा ताची तो सोडचो ना. तो ताची सभा हांव तासो, म्हजें कुटुंब ताचें, म्हजीं भुरगीं ताचीं. ताणें सोडना म्हूण सांगलां, तुज्या भुरग्यांक शिकयता म्हूण सांगलां. त्या जाणा तो भावार्थ येता. ह्या भिरांत मनशांचें आयकून, व्हिडियो पळोवन, कितें जाता संवसारांत पळोवन मस्त पटी आमचो भावार्थ आल्लोलो कल्लोलो जाता. कन्नडाचो वर्ड जाता, म्हजोय मस्त पटी जाता. थोडे पटी आमचें डेस्परेशनांत आमी थोडे पटी उलयता, हांव रडटा. हांव उलयलां, मस्त पटी उलयलां. They that know their God shall carry out great exploits. ताका वळखल्ले, ताका जाणा जाल्ले, चड आनी चड जाणा जाल्ले, ताचो स्वभाव जाणा जाल्ले, ताची सकत जाणा जाल्ले, ताचे आपोवणें जाणा जाल्ले, तो सिंहासनाचेर आसा म्हणलें जाणा जाल्ले, ताचे ताम सकत घेतले, ताचे ताम रेवलेशन घेतले. ते मात कार्य करतले. दे शॅल कॅरी आउट ग्रेट एक्सपर्ट्स. तें ट्रान्सलेशन सारकें करूं तेचें. दे शॅल बी स्ट्रॉंग अँड कॅरी आउट ग्रेट एक्सपर्ट्स. ताची सभा आज तशी आसोंक तो आशेता.
तशी जावंक तो आशेता तुका आनी म्हाका. आमी तशें जावंक आमी वंपी जाय, आज वंपी जाय, आज वंपी जाय. ताचे उतार चड आनी चड वंपी जाय, बाबार्थ वंपी जाय. जस्ट 1000 मॅसेजो आयकून न्ही. युट्यूबाचेर आशिल्ल्यांक हर एक सेवकांक तांचें आमचें तें पुरो आयकून न्ही. देव कितें सांगता हांगासर सांगता तें घट्ट धरून तें पातयेवन जाल्यार आमी आसले बरी उरचे ना. इट इज नॉट 1000 मॅसेजीस. इट इज नॉट समबडी आनी एक सेवक येवन करूंक न्ही. आमकां कितें देवान दिलां तें आमी वंपून जाल्यार ताच्या संगत वेळ करता जाल्यार आमचे हर एकलो देवा खातीर एक आकटें उज्याचें आकटें जावंक साध्य आसा. पॉसिबिलिटी, देर इज अ ग्रेट पॉसिबिलिटी. आमी सबार पोटी चिंताव, सूख वंपताव आमी. आमकां थोडे फावटी पळयल्ल्यात पास्टराक, पळयल्ल्यात वर्शीप लिडराक आमकां पळोवन पुरो जाता. संवसारा बरी आमी करता. देवा आज उलय, आज कितें पुणी कर म्हणलें तें चिंता पिया मागणें आमचें तें आसा. सिनोगोगांत नजरेताच्या सिनोगोगांत तेंच जालें. तांणी पळयल्लो जेजू सदांच पळोवंक जेजू सुतारी जेजू थंयसर आयलो. ताणें म्हळ्यार आज हें उतार तुमी आयकतनाच हें खरें जालें. एकलोय पातयलें ना. आमचें प्रॉब्लेम तें आस. आमी एक्सपेक्ट करना. हांवूय एक्सपेक्ट करना. थोडे फावटी हांवें एक्सपेक्ट केल्लें जावं कित्याक म्हळ्यार म्हज्या गमन खंयच्याय दुसऱ्या संगतीन तें सोरून व्हेलें. आमच्या सभेंत तशें करूंक देव खंडीत मौन करता सर. पूण आमी तयार आसा. आमी वंपताव गी, हें वंपताव गी. आमी देवाची आशा वंपताव गी, बरवसो वंपताव गी. आनी एकलो कोणी येवन इलेक्शन कितें जाता म्हण न्ही. देवान न मेळलो जाल्यार देव कोणाक आपण आनी दुसरें कितेंय करूंक आशेता. दॅट टायम इट इज डिफरंट. देव करता. आमचो भावार्थ आज तो वाडूं. आमी वंपया. स्पीकिंग, प्रेयींग, गिवींग, थँक्स गिवींग, फेथ, सोईंग टू फेथ, सोईंग द गॉस्पल. देवाचें उतार सुवार्थ ती वंपची. सवाल विचारलें कितें आमी वंपचें म्हणून. ह्या कालें वंपचें म्हळ्यार कितें म्हणून. कितें वंपचें न्ही. कालें आमी वंपचें म्हळ्यार कितें म्हणून. हें सर वंपचें जावन आसा. हांव आतां वंपतें आसा. तुमच्या जिवितान वंपतें आसा. म्हज्याच जिवितान वंपतें आसा. देवाचें उतार. सो वंपचें म्हळ्यार देवाचें उतार उलोवचें. देवाचें उतार उलोवचें. हांवें आदले फावटी सांगलें देवान एका ताच्या सेवकाक सांगलें अशें स्पश्ट सांगलें ताणें ताचे मुखार राखून रावता आसतना. म्हजें उतार म्हज्या तोंडांत कितलें बलिश्ट गी तितलेंच तुज्या तोंडांत तितलेंच बलिश्ट आयच्या दिसांत हांव तें जातलें म्हूण सांगलें. तशेंच जावं दी आमच्या जिवितांत. ताणें म्हणना आमी पळयचें म्हणना. म्हजें थंय कर सोम्या. हांव वंपता. हांव तुका वेळ दिता. सो देवाचें उतार वंपचें. सुवार्थ वंपची. सो वंपल्या शिवाय आमी लोना. सभा वाडा जाय म्हणून आमी सपनां पळयता जाल्यार वंपल्या शिवाय आमी वाडना. सुवार्थ दिल्या शिवाय थंयसर भावार्थ येना. मस्त आसा. वी वील कंटिन्यू अनदर टायम. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र 10 अध्याय 13 ते 15 वाचता. 13 ते 15. सर्वस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. ओके. कितें जाय आमकां लुवोंक जायचें. कितें लुवोंक जायचें. आत्म्याक लुवोंक जायचें. आत्मगळो सुग्गी हार्वेस्ट ऑफ सोल्स. पूण तें हेजें जाल्यार कितें हांगासर 13व्या वचनांत सांगता सर्वस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. तें जावन आसा हार्वेस्ट.
तें जावन आसा लुवचें. पूण तें लुवाचें जाल्यार हांगासर उतार मुखार सांगता, पूण ताका सतमनूंक नातिल्लें ताका उलो मारतले कशें. आनी ताचे विशांत हांवें आयकल्लें, ताचे विशांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका तें सतमनतले कशें. आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें. आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणेंय प्रचार करचें कशें. पवित्र पुस्तकच सांगता हा कितलें विचित्र येणें ह्या सुवार्थ हाडून येतल्याचें. इंग्लिशान सांगता हाऊ ब्युटिफूल आर द फीट ऑफ देम दॅट ब्रिंग गूड न्यूज. तांचे पांय कितले सोबीत. हांगासर पांयांची ती त्या सोबाय विशयान सांगचें न्ही. ते पांय येत आसतना कितलो ते सोबीत, सोबाय सोम्याची सोबाय हाडटा. कितले सोबीत ते, कितले भागी, कितले एका आशिर्वादाचे ते पांय. सुवार्थ हाड देवचे, बाचावाची वाट दाखोवचे, सैतानाच्या त्या पासांतले सुटोवन देवाच्या राजांत हाडचे, काळोखाच्या राजांत हांवन खाण उजवाडाच्या राजांत हाडचे, जेजूक वळखुंचे बरी करचे. ते पांय, ते हात, ते दोळे, ते जीब, ते काळीज कितले सोबीत, कितले सोबीत. आनी तें ओंपल्या शिवाय, तें जाल्या शिवाय तें तटीन जायना तें तारण मेळोवंक. तर ओंपूंक आसा. ओंपल्या शिवाय कितेंच लुवंक आमी शकना. अत्म्यांक लुवाचें जाल्यार आतां अत्म्यांक म्हळ्यार हांवें अत्म्यांत न्ही, घरांत बरयल्ल्या पत्रांत तें उतार न्ही. अत्म्यांक लुवाचें जाल्यार त्या अत्म्यांक तें लुवंक तांणी नव्यान जल्मोवचें बरी तें उतार आमी ओंपूंक आसा. हांवें आनी तुवें सकळी तें सोमी आमकां साध्य करूं. सर कितें आमी ओंपता तेंच आमी लुवतले. हांव एंडींग वीथ 2 Corinthians 9 chapter 6 to 10. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र 9 अध्याय 6 ते 10 म्हणसर वाचया. विथ दॅट आय विल एंड. आनी कितें मस्त हांवें कितें पुरा म्हाका भोगलें सोम्यान उलोवचें या हांवें ध्यान करता आसतना माय मेडिटेशन ऑफ हीज वर्ड तें पुरा बरोवन दवरलें. हांवें पेपराचेर बरोवन दवरलें, म्हज्या बुकाचेर थंय सायडीन बरोवन दवरलें. सो देवाचो आत्मो कशें आमकां चलोवन व्हरता तातूंत हांव देवाचो आत्मो आमकां शिकोवन दी, म्हाकाय शिकोवन दी, आमकां सगळ्यांक शिकोवन दी. सो हें 11चें उतार इतलें मोतींत वरा. जो कोण थोडेंच ओंपता तो थोडेंच लुवता, जो कोण दराळ ओंपता तो दराळ लुवता. ओके. हांगासर हर एका खातीर ह्या वाक्य भागांत सांत पावलान उलोवचें दिवचें पयशे दिवच्या विशयान, दान दिवच्या विशयान सगळ्याक. ओके. सो हांगा त्या अर्थान बरयना, पूण हांवें हांगासर उलोवचें आमी कितलें उणें ओंपुल्लो उणें लुवता. मागण्यांत जावं दी, मोग दिवच्यान जावं दी, आशिर्वाद करच्यान जावं दी, दान दिवच्यान जावं दी, गरजेवंतांक पावच्यान जावं दी, दुखेस्तांक बुजोवच्यान जावं दी, कस्तर आशिल्ल्यांक तांचे सांगाता रावच्यान जावं दी. इल्लें दिताय जाल्यार इल्लें तूं लुवताय, मस्त दिताय जाल्यार मस्त तूं ओंपताय. पूण एक उडास, इट इज मोर ब्लेस्ड दॅन टू रिसीव. ताणें दिल्या शिवाय आमकां दिल्या शिवाय आमी दुसऱ्यांक दिवंक जायना. सो ताचे तावन आमी घेता. इट इज मोर ब्लेस्ड टू गीव दॅन टू रिसीव, बट विदावट रिसिवींग वी कांट गीव. सो तो आमकां दिता, तें दिते रावता. सो देखून हांगासर मस्त सांगती आसा तातूंत. हें पुरा सक्कड आमकां ध्यान करूंक जायना आज, पूण वी वील लूक एट इट अगेन विथ द फ्रेश डिझायर, फ्रेश प्रेयर. सोम्या म्हजे कडेन चड येत उलय, तुज्या उतरांत हांव म्हाका तृप्त कर, तुज्या उतरांत हांव म्हाका ददोशी कर, तुज्या उतरांत हांव म्हाका हालय, म्हाका उठय, म्हाका परजळीत कर, म्हाका सकत दी, म्हाका काम करचें बरी कर, म्हाका जैत जोडचें बरी कर, म्हाका तूं कितें उद्देश आसा की तें करचें बरी कर. तें मागणें आमचें.
हर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिवं रडून म्हणले बरी न्ही सुसरे करणी न्ही कित्याक हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मोग आसो ओके तुमचे थंय सो तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसा अशी करची देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरचें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे सगळीं तुमचे लागीं चडीत आसतलें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा ओमतेल्याक 10वें वचन ओमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळासो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो ओके सो आखेर करूंक ह्या सगळ्या वाक्य भागांत हांव उलोवंक म्हाका साद जायना पूण एक उतार हांव सांगता तो कितें करता की ओमतेल्याक बी ताणें दिवचें बियाळो ताणें दिवचो बी ताणें दिवचें ओमच्याक आनी खावच्याक उंडो दिवचो ताणें जावन आसा सो बी कितें आसा की तर जर रयत खायत जाल्यार कितें जायत तें सवाल विचारून हांगासर आखेर करूंक आशेता सो डोंट ईट युअर सीड तुका कितें बी म्हणून देवान दिलां गी तें ओंपूंक जावन आसा बी केदाळे तें ओंपूंक जावन आसा जर तुका कितें पूण बी म्हणून देवान दिलां जाल्यार आमी आमचे कडेन विचारया आमी मागया ह्या विशयांत ओके तुका बी म्हणून देवान कितें दिलां जाल्यार तें खायनाका तें केल्यार तुका परतून लुवोंक आसचें ना तें तुवें ओंपूंक आसलें तुवें ओंपी जैस ओंपल्या शिवाय लुवोंक आसना ओंपल्या शिवाय बेणें आसना जर रयत ओंपूंक म्हूण दवरलें बी खायत जाल्यार ताका ओंपूंक कांयच आसना ओंपल्या शिवाय ताका लुवोंक आसना तर बेळें जायचें जाल्यार लुवोंक जाय जाल्यार आमकां कितें ओंपूंक आसा तें आमी ओंपी जाय आमी खावंक न्ही सो तुका दिल्लें बी खायनाका सो वीथ दॅट आय वॉन्ट टू क्लोज ओके डोंट ईट युअर सीड तुका कितें देवान बी ओंपूंक दिलां तें खायनाका तें ओंपचे खातीर जावन आसा सो देव हे उतार आनी आमची स्टडी आशिर्वाद करून दी आनी आमकां एप्लाय करूंक देव कृपा दिवन दी म्हणल्यार मागण्या सोवें आमी आखेर करी मोगळा बापा तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्घ दिता सबार संगती आमचे कडेन उलयल्यो तूं तें आमच्या जिणेंत नीज जावच्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी नीज जावच्या खातीर आमच्या काजारी जिवितांत नीज जावच्या खातीर आमच्या सेवेंत नीज जावच्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी नीज जावच्या खातीर आमच्या बिजनसांनी नीज जावच्या खातीर ह्या शहरांत नीज जावच्या खातीर आमी मागता बापा आमकां साथ दी कर कितें आमी ओंपूंक जाय मागणें उतार आमच्या उतरांनी आनी तुजें उतार मोग समाधान तुज्या आत्म्याची ती फळां आनी हर एक कितें आमी ओंपूंक आसा तें आमकां तूं दाखय हांगासर ध्यान करनातले संगती पवित्र आत्म्या तूं उगडापण कर तुज्या भुरग्यांक गरज आशिल्ल्यांक तांच्या गरजे प्रमाणे कित्याक तूं जाणाय हांव लिमिटेड तुवें सांगिल्लें थोडें हांवें आयकोंक ना जावंक पुरो ही स्टडी करता आसतना तुवें कितेंय सांगिल्लें तें हांवें गुमान करूंक ना जावंक पुरो मिस्ड जावंक पुरो सोम्या पूण इन स्पायट ऑफ दॅट ताच्या की वर्त्या रितीन आमचें तें काम करचो आमी वागल्याच्या की विसरल्याच्या की चिंतल्याच्या की चड मापान एक्सिडिंगली एबंडंटली आमकां दिवचो आमचें तें काम करचो देव तूं जावन आसाय देखून तेन्ना आमचें मागणें जावन आसलें देखून आमचें लिमिटेडनेस तुका आडखळ जायना आमी पात येता देखून तुजें उगडापण तुजें रेवलेशन वाडोवन दी सोम्या हांगासर हांवें कितें ओंपलां गी तुज्या उतरांत हांव हें ओंपचें आनी लुवच्या विशयांत जावन आसा आनी तेत देखून हांव तुजेर पात येता कितें हांवें ओंपलां गी तें चड फळ दिवन दी चड रेवलेशन येवन दी चड उतार वाडोवन दी थंयसर धर्मच्या कृत्यान आमी पळयता तुजे उतार ते वाडत गेले म्हण सांगून सोम्या आमचे थंय आमच्या काळजांत आमच्या सभेंत तुजे उतार वाडत वचून दी चड रेवलेशन येवन दी चड फळ येवन दी चड आशिर्वाद येवन दी चड तिदवण येवन दी चड बोळ येवन दी चड अभिशेक येवन दी चड तुजे गूण ते दिसून येवन दी पवित्रपण येवन दी आराधन येवन दी थँक्स गिवींग येवन दी
सोम्या हर एक तूं कितें आशेताय तें सकट येवं दी जेजू बरी आमकां चड जेजूचे गूण आमचे ते दिसून येवचे तुका महिमा जावं दी आमचे ते हर एकल्या थंय बापा आज हांगासर आयिल्ल्या इतल्या जाणांक तांचे बुकेक सरी जावन तूं आशिर्वाद कर बापा दादोशी कर हें उतार आमकां कोणाच्या काळजांत तावन सैतानाक काण व्हरनातले बरी आमकां सांबाळूंक साध्य कर कितें तुवें वंपलाय तें इटाळ मातयेंत आमच्या काळजांत जोगोवन दवरूंक आमकां तूं साध्य कर आनी चड फळ दिवंक 100 वाट्यांनी सोमी फळ दिवंक आमकां हर एकल्याक साध्य जावं दी तुज्या आशिर्वादान समाधानान अभिशेकान कृपेन मागून आमकां तूं धाड तुका जावं दी महिमा आमचे थंय हर एकल्या थंय मागता हांव जेजूच्या भोवपुडीत नांवान आमेन आमेन